दे बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. जो कोण पुताक सतमोनता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. जो कोण पुताक काल जायना तो सासणीक जिवीत देखचो ना, पूण आपणाचेर देवाचो क्रोध हाडटा. स्थानीक जुवा आपल्या शिसा लागीं जेजू विशांत उलोवचें आमी पळयता. जो कोण सर्गींत थावन येता तो सत्तंबरास व्हरतो अशें जेजूक तो साक्ष दिता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आयची शुभ वार्ता आमकां ह्या जेजू विशांत जेजू कोण हें सगळें परतून परतून आमकां कळीत करता. तशें आसता कान आसली सक्कड आयका. सासणीक जिवीत कोणा थंय आसा? जेजू थंय आसा. पूण आमच्या मोणांत आनी आमच्या काळजांत सस्नीक जिवीत कशें मेळटा म्हणून विचारल्यार आमची जाप आमी बरें करी जाय, बरीं कामां करी जाय अशें आमी सांगता. म्हळ्यार म्हज्या या तुज्या नितीच्या कामां वरवीं तें आमकां मेळटा, सासणीक जिवीत मेळटा म्हूण आमी सांगता. ही एक व्हडली सूख समजोनी आनी आमच्या काळजा मोनांनी हें घट्ट रमलां. ह्या संवसाराचो अधिपती जावन आसो सैतानान आम्हा सर्वांची मोनां कुर्डीं करून घाल्यांत. मुजें सासणीक जिवीत जेजू थंय आसा मोगाच्या भाऊ भयणीन. हें आमी पळयनातले बरी ताणें आमकां केलां. खंयच्या सभेक तूं वच, थोडा मात सभेनी रॉंग प्रिचींग चूक समजोनी आमकां मेळटा. कारण कितें गी म्हळ्यार अधिकारी सैतान जावन आसा. देवाच्या उतराची खरी समजोनी आमी जाणा जायनातले बरी ताणें हें सक्कड करून घालां. देखून आमकां सर्वांक मस्त गरजेची खरी शुभ वार्ता. मात्र आमकां सर्वांक सासणीक जिवीत अशें आपूण व्हरता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, परतून हांव सांगूंक आशेतां, सासणीक जिवीत म्हळ्यार जेजूक हांवें आनी तुवें जाणा जावचें. कशें जाणा जावचें? ल्हान भुरग्यां बरी आमी जावचें, काल जावचें. जेजूच्या उतरा काल जावचें, काल जावन जेजूक आमी स्विकार करतना तें आमचें सस्नीक जिवीत आमचें जाता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमकां मस्त गरजेचें कितें गी म्हळ्यार खरी शुभ वार्ताची गरज आसा. खंय मेळना, परतून सांगता, खंय शुभ वार्ता आमकां मेळना. देखून मोगाच्या भाऊ भयणीनो, ह्या म्हयन्याच्या 18, 19, 20 हांगा दिशा पावज चिकमंगळुरांत सासणीक जिविता विशयांतच जेजूक जाणा जावची एक रेतीर आसा. खंडी जावन जेजू थंय कितें आसा हें तुका कळटा. तुमकां सर्वांक एक मोगाचें एक आपोवन हांव दिता. तुमी येया आनी सासणीक जिवीत तुमचें करून घेया. सासणीक जिवीत म्हळ्यार जेजूक तुवें जाणा जावचें. जुवांवच्या 17व्या अध्यायान 3रे वाक्य सांगता, देवाक आनी ताणें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक जाणा जावचें तें सासणीक जिवीत. हें एक जाणा जावंक तुमकां एक व्हरतो अवकाश देवानूच आमकां करून दिला. देखून आमी येता, तुमी सगळीं येया. आमेन.